अशें कदंबा बस स्टँडार गेलो वयता मडगांव तो बशीच्यान तो बेळगांव पावलो तो मेळ आनी मागीर ते पोलिसान बी हेल्प बी केलो आनी जायते लोकांनी बी म्हाका हेल्प केलो म्हणटकीर सगळ्यांनी मेळप हेल्प करून म्हाका चेडो मेळ्ळो आसा बरे भशेन तो आपल्या आई कडेन पावलो आसा तितले बरो हॅपी जालो हांव. कसो गेलो तो? अशें कदंबा बस स्टँडार गेलो वयता मडगांव कदंबा बस स्टँडार थोडे लोकांक कोणाक दिश्टी पडला तो मागीर तशें करून तो बशीच्यान तो बेळगांव पावलो. बेळगांव साकून मागीर तेणें कोणा कडेन हेल्प घेवन मागीर युनिफॉर्मार घालून कोण पुलिसा कडेन कोणा तरी मेळून तो मागीर पुलिसान तेका आवय कडेन पावलो म्हणून म्हाका ते मेसेज मेळ्ळा आसा ते आवयचे कडेच्यान. कित्याक लागून गेलो अशें सांगलें तेणी? हय कित्याक लागून गेलो ते चाललें घर मागीर हांवें न्हू ताका इतले बरें शिकयतालो बी आनी इतले बरो हें करतालो तरी सोदून मुगे स्कुलाक कंप्लेंट केली म्हणटकीर हांवें ते कांय करूं नासलो आनी बेश्टे एकमेकाचें उदक पडलें म्हण निमते लागून ते एकमेकाचे आमी दोग जाण भुरग्यान ते दुखयला तितले कारणां लागून ते कोण ते स्कुलाच्यान कोण म्हागे पापा फोन केलो म्हणून आपणें सांगलां म्हणटकीर हांव पापा येयलो म्हणटकीर तापोवपा लागता म्हणटकीर आपूण भिवून येयलो म्हूण गेलो अशें म्हणटालो म्हणला. तुवें तापयलो म्हणटा भिवून गेलो म्हणपाक मागीर तापयलें म्हणटकीर अशें कित्याक हांव इतले बरें शिकून स्कुला बी ट्युशना बी धाडून इतलें बरें करता वयल्यार पप्पालें नांव गाण जाता परत बी पप्पा घरा गेले जाल्यार बेश्टी ताका तापवण पडटा आनी पप्पा म्हाका आपणें पयलीं सांगलें की आपले हांगा मेन म्हणल्यार ते कोणाक लज करनाका म्हणून सांगलेलें आपणाक आनी तरी सुद्दां लोकांक सगळे कडेन ट्युशन स्कुलांतल्यान बी लोकांचे पप्पा तेणी सगळ्यांनी उलयलें म्हणटकीर पप्पा वायट दिसता म्हणून आपूण येयलो ना अशें म्हणपा लागलो आनी तो इंजर्ड म्हणून सांगलें पळय सामको दुसरो भुरगो सामको इंजर्ड आसा म्हणून सांगलेलें आसा ते सारकें सांगूना आनी हांव वयतकीर न्हू तिगूय जाण भुरगे सारके ते बरें करून आहलें कोणा पेरंट्सा बी अशें करून आपयता जाल्यार अशें करून भिवयता जाल्यार ते स्कुलांतले कोणा तरी ते कोण आसता ते चिंतून सांगपाचें नेक्स्ट टायमार ना दुसऱ्या कोणा पेरंट्साक अटॅक म्हूण आसता कितें तरी आसता अशें कितें जाल्यार अशें भिवून तर अटॅक येवन मरपाक कंडिशन पावपाक चान्सीस आहा नेक्स्ट टायम कोणाक अशी करची न्हू कोणाकूय जावं अशें करची न्हू आनी अशें जावन जाल्यार ते डायरी आसता तेंगे नोट करपाक डायरी आसता तितून बरोवन धाडपाची आनी मागीर एक पेरंट्सांक टायमींग दिवपाक जाय 1 ते 2 दिसां भितर अशें करून सांगून बरें करून आपोवन सांगून कळोवपाक जाय अशी एम्युनिटी आपोवन अशें करून भिवपाक कोता येना न्हू आतां इतले भिले कडेन हांवें तर चेड्या आनी कितें म्हणलें आनी मुगे चेडो आनी खंयच्यान गेलो हांव कोणा विचारचें अशें करून हांवें भरपूर टेन्शनान दीस काडलेलो आसा नेक्स्ट टायम अशी कोणाकूय जावची न्हू बरें करून समजून बरें करून शिकोवपाक जाय इतलें मुगे मान्य. तुका आतां 2-3 त्रास कितले जाले हेका लागून भुरग्याक लागून? 2-3 दिसा त्रास म्हळ्यार धाकट्या भुरग्याक घेवन सगळे कडेन ट्रेनी बीन सगळे कडेन गेलो विचारलो आनी ट्रेनीचेर बी भरपूर म्हाका आसता राती बी भुरग्याक घेवन भोंवपा म्हळ्यार त्रास जाले आसा तेका लागून मातशें भरपूर कडेन म्हाका जायते खावपा जेवपा सुद्दां प्रॉब्लम जाले सगळे कडेन भरपूर त्रास काडले.